झाड कणगाची भाजी करता। झाड कणगां घेतल्या, ती उदकान घालून मातशी फुगात दवरूंक जाय आनी मागीर साकर मीठ कितें घालून ती चोळून घेवंक जाय। तिची साल येवपाक लागून बेश्टी ती येना, अशी कपड्यारूच घालून काडची पडटा। 2-3 खेपो धुवपाक जाय ती आनी मागीर गॅसीर तोप दवरून 3 चमचे तेल घालता। तेल तापले काय ना सांसवां घालपाक जाय, हिंग घालपाक जाय आनी मिरयाचो पिठो आनी मागीर तितून करवीर घालपाक जाय। आतां तितून 2 हरव्यो मिरसांगे चिरून घालता आनी 1 कांदो उबो चिरून घालपाक जाय। आतां झाड कणगां घालता तितून आनी चाळून घेता आनी तितून पाव कप उदक घालता आनी मागीर धांपून दवरून मातशें शिजोवन घेता। हळद पावडर, चवी पुरतें मीठ आनी सोय 2 चमचे आनी इल्लो गोडाचो घालपाक जाय। कणगां शिजली म्हणटकूच जाली ती भाजी रेडी। खूब रुचीक लागता। तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।